फोंडचे बाट वळवय वाठारांत गणेश विसर्जन थळा कडेन वचपी रस्त्याची सामकीच बाबत अवतिकाय जाल्या। फाटलीं 15 वर्सां जालीं ह्या रस्त्या कडेन प्रशासनान दुर्लक्ष केल्ल्याचें दिश्टी पडटा। गणपती विसर्जन करपाक वतना थळाव्या लोकांक भरपूर अडचणी येतात तेन्ना पावसा पयलीं रस्त्याची दुरुस्ती करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। कारणान आतां हो मानशेर रोड आहा न्हू तो खूब खराब जाला। चवथी कडेन हांगा त्रास जाता, गणपती बी घेवन येतना लोक पडटा कसो जाता हांगा। आनी त्या कारणान एक देवूळ आसा थंय हेचे दुर्गायेचें, थंय सुद्दां वयतना लोकांक त्रास जाता। रस्तो सामको पाड जाला। तेन्ना आमी सांगलेलें मातसो रस्तो करून घेया म्हणून, तेन्ना कोणी आयकोंक ना। अजून पर्यंत रस्तो तो सारको जावंक ना। हो रस्तो फक्त 50 मिटर आहा, तेन्ना पावसा पयलीं ह्या रस्त्याची मातशी दुरुस्ती जावनी इतलेंच हांव सांगता। सध्या आमी आसा फोंडचे बाट वळवय हांगा, ज्या जाग्यार तुमी पळयतात हांगा मानस आसा फोंडच्या भाटांतली, थंय हांगा गणेश विसर्जन स्थळ आसा। ह्या रस्त्याची हांगा रस्तो जो आसा जवळ सुमार 15-20 वर्सां तरी ह्या रस्त्याक डांबर घातलेलो। त्या उपरांत ह्या डांबरा कडेन कोणेच लक्ष दिवना, ह्या रस्त्या कडेन कोणेच लक्ष दिवना। हांगा एकुलतें एक घर आसा, त्यान भायर सकयल एक रामपुरसाचें देवूळ आसा। हांगा गणेश विसर्जन स्थळ आशिल्ल्या कारणान दर वर्सा चवथी कडेन ह्या रस्त्याचो प्रश्न उपरासता। लोकांक येतना आडखळी जाता, माथ्यार गणेश मुर्ती घेवन येतना खुबशे जाण हांगा पडलेले आसा, गणेश मुर्तीकूय बाधा येयल्ली आसा। सो ह्यान मुखार असो प्रकार घडचो न्हू ह्या खातीर थळाव्यांची मागणी आसा की ह्या रस्त्याची बेगोबेग दुरुस्ती करची। फक्त सुमार 50 मिटरांचो हो रस्तो आसा, ज्या जाग्यार गाडयो येवपाक शकना। स्थानीक घर जें आसा तांकां हांगा गाडयो हाडप कुस्तार जाता। आनी सकयल देवूळ आशिल्ल्या कारणान ह्या स्थळाचो पर्यटन थळ म्हणून विकास करपाक भरपूर वाव आसा। सरकारान आनी लोकप्रतिनिधीन हेची दखल घेवची अशी थळाव्या लोकांची मागणी आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव शेखर नायक, फोंडचे बाट वळवय हांगचे।